सर्वेस्व तुमचे सोपे असो. सांग लोकांप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. वेळ लागीं पावतस तो जेवणाक बसलो आणि ताचे सवे दोमदुती बसले. तो ताचे लागीं म्हणालो, हांवें खसचे आदीं पास्काचें जेवण तुमचे सांगता जेवी म्हणून हांव बोसड आशिल्लो. हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजाचो असो उद्देश जारी जाल्यार हें परत्यान हांव जेवचो ना. उपरांत ताणें काल्स घेवन अर्गां दिली आनी म्हळें, ही घेया आनी तुमचे मोदें वांटून पियेया. हांव तुमकां सांगता, देवाचें राज येता पर्यंत दाका रोस हांव आनी पियोवचो ना. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन मोडलो आनी तांकां दिवन म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पसत ओपून दिवची. हे म्हज्या उगडासाक करा. तशेंच जेवण जाताच काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो करार. हे म्हजें रगत तुमचे पसत वारोवचें आसा. देवाचे उदार ख्रिस्ताचे पवित्र जेवण करता आमा समेस्तांक पावन. प्रेज द लॉर्ड. ख्रिस्ताचे पवित्र जेवण आमा समेस्तांक करता पावन. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, 2002 मेच्या 6 तारखेर म्हजी वर्दू माड्यांतेरांत जाली. जुनाच्या 4 तारखेर 2002 बिस्पतावन म्हाका एक कागद आयलें आनी सागर पिरगजेक सहाय्यक विगार जावन म्हाका नेमक केलें. पयलें अपॉइंटमेंट गेलो. सबार मलगड्यांनी सांगचें आसा. सांबाळ्ळें पादर पुरा, सगळें सांबाळ्ळें. केदाळा व्हडलें सूण घरा भितर पांय दवरलें की पुरा वमतेंच न्ही पादर. खोलो पांय गुणगी तसो नाका म्हळें पादर. म्हजें उतार कोण आयकता? आमकां प्रायज जाली. आतां पळया तोचून गाणगे जेता. पेटो मेलो, गाय मेली, पुरा गेलें. अशेंच जालें. हो धाकटो पाद्राब सागर पिरगेजेच्या त्या देव टेंपला भितर पिरगेज पाद्राबाच्या घरा भितर केदाळा पांय दवरलो की पडल्या पाद्राबाचो पांय मोडलो. हांवें मोडूंक ना. पाप ताका हुशार ना तरलें तो जोर जालो. हांवें गाणेगरीची 9 म्हयने तो कंगनाडे हॉस्पिटलांत, हांव इगर्जेंत. फाल्यां करचें म्हूण गोत्तू ना. 90 पाद्राब, 540 कुटुंब, एकलोच पाद्राब. कितल्या कुटुंबाक तेय 9 पाद्राब. एडजस्टमेंट करन कशेंय मुखार सर गेलो. 3 म्हयने कशेंय एडजस्ट जाले. 3 म्हयन्यांत एक दीस हांव म्हज्या ऑफिसांत बसून आसलो. एकच पटी 25 जण म्हज्या रुमा भितर रिगले. हांवें कांय भयोत्पादक आयले गे म्हण चिंतलें. 2 पंगड जावन एकच पटी रिगले आनी म्हज्या मेजाच्या तिसल्यान एक 12 जाणांचो पंगड, इसल्यान 13 जाणांचो एक पंगड. सुरू केलें तांणी उलोवंक. तुमीच सांगा फादर, आतां नाका म्हळ्यार आमी कालें करचें. म्हाका कालें म्हूण समजोवना.
नाही फादर आम्ही तांच्या घरा गेल्या ती आमच्या घरा आयल्यांत पुरा उलोणे जाला आता नाका म्हळ्यार नाही साहेब काले विषय काले म्हण सांगजे नाही फादर आम्ही तांच्या घरा गेल्या आम्ही पळयला चेडवाक ताणी ओके म्हणा आमकां जायच म्हण जाला आता काल म्हणटा आता आमकां नाका म्हणून आता कळले वो काजाराचो विषय म्हणून तुम्ही तांच्या घरा गेल्यात ती तुमच्या घरा आयल्यांत ओके तुमकां चेडू जायत म्हण जालें तांकांय जायत म्हण जालें आतां काल नाका म्हळें हे मुदी कांय म्हणी जाल्या गी तें कांय ना फादर आमी तांच्या घरा गेल्यान ती आमच्या घरा आयल्यांत ती आमच्या घरा जेवल्यांत आमी तांच्या घरा जेवल्या आतां नाका म्हळ्यार ओके मुदी जावना हे कांय फॉर्मा म्हणी भरती करणी गरजेक दिल्यांत गी फादर फॉर्मा गिरमा आमी भरती करूनांत ती आमच्या घरा आयल्यांत आमी तांच्या घरा गेल्या ती आमच्या घरा जेवल्यांत आमी तांच्या घरा जेवल्या आतां नाका म्हळ्यार हो मुदी जावन फॉर्मा भरती करूनांत नाही व्हडल्या पाद्राबागडे म्हणी काले म्हणी उलोवन फॉर्मा भरती करनासतना तुमी काले म्हणी बरोवन म्हणी दिलां तें कांय करूं ना फादर आमी तांच्या घरा गेल्या ती आमच्या घरा आयल्यांत ती आमगेर जेवल्यांत आमी तांगेर जेवल्या आतां चेडू नाका म्हळ्यार कशें म्हाका काल हें करिजे म्हणून गोत्तू ना मुदी जावना फॉर्मा भरती करूनांत पाद्राबाडे येवन उलोवनांत तांच्या इतल्याक सैरीक गट केल्या ते प्रॉब्लेम कशें सॉल्व करचें म्हणून म्हाका गोत्तू ना न्हू पाद्राबाव परत्यान व्हडल्या पाद्राबाग आस्पत्रेक फोन केलें फादर हांगा एक केस आयल्या ती तांगेर जेवल्यांत खंय ही हांगेर जेवल्यांत खंय चेडू फिक्स जालां खंय आतां नाका खंय हें कॅन्सल कशें करचें जेवणाक इतलो पावर आसा गे म्हूण हांवें विचारलें ते धाडला व्हडल्या पाद्राबान म्हळें फादर आमच्या पिरगजेंत अशेंत जेवचे पयले इल्ली जागृतकाय सांबाळी जाय म्हाका बेन दिसोंक सुरू जालें सुमार घडये जेवलो हांव जेवणाक इतलो पावर आसा जाल्यार जेवचे पयले इल्लें चिंतून जेवी जेवी पडटा म्हूण सांगून त्या दळा म्हाका कळ्ळें सामान्य जेवण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ती तांगेर गेली जेवली ही हांगेर आयली जेवली ताच्या मुखांतर ह्या जेवणा मुखांतर एक संबंध घट जालो दुसरी खंयची केस ना तांचे कडेन तांणी सांगचें एकच चेडू नाका जाल्यार आमगेर कित्याक जेवी जाल्लें तांणी दोन्ही पार्टी मध्ये उलोवणें कर्ण सामा केलें लास्टाक एक सामान्य जेवण दोन कुटुंबाक लागीं हाडटा जाल्यार क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एवकरिस्तचें जेवण आमा समेस्तांक एक कुटुंब जावन लागीं हाडटा तें श्रेष्ठ जेवण सोम्यान आमचे पसोत दिल्लें आमच्या आध्यात्मीक जिणी नवी करच्या पसोत आमी ह्या संवसारांत पळयणार आसतना आमचे आध्यात्मीक बूक थांबोवचे पसोतो देवान दिल्लें तें पवित्र जेवण आमची जिणी पावन करता पवित्र करता आशिर्वादीत करता तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या एवकरिस्ताची 7 मेटां विशीं आमी आज नियाळ करूंक वेता एवकरिस्ताची 7 मेटां देवान हो एवकरिस्त घडत आसतना ही 7 मेटां ताणें आमकां दिली मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आनी हो एवकरिस्त क्रिस्ताची कूड हर एका मिसांत याजाक तो उंडो घेता आनी म्हणटा ही म्हजी कूड तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या रितीर मंदिरांत बसलीं तुमी सक्कडी क्रिस्ताची आनी एक कूड जावन आसात हर एक दीस सोमी तुमकां ताच्या हातांत घेता आनी म्हणटा ही म्हजी कूड त्या देखून आतां हांवें तुमकां दिवचो हो संदेश एवकरिस्ताची 7 मेटां तुमीच
एक उंडो म्हणलें चिंतून नियाळूंक हांव तुमकां उलो दिता. तुम्ही ख्रिस्ताच्या हातांत आसचो तो पवित्र उंडो आनी तुमकां क्रिस्त ताची आनी एक कूड करूंक वेता. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या एवकारिस्ताची साथ मेळटा आमी नियाळूंक प्रयत्न करया. पयलें मेट जावन आसा, ताणें उंडो घेतलो. ताणें ताच्या पवित्र हातांत हो उंडो घेतलो. तुमकां ताणें ताच्या पवित्र हातांत घेतलें. घेवचें म्हळ्यार आरावन धरचें, पटलून धरचें, आपटचें. देवान ताच्या पवित्र हातांनी आमकां आपडलें, अभिषेक केलें, रूप दिलें. हर एक दिसी तो आमकां ताच्या हातांत घेता आनी एक रूप दिवंक प्रयत्न करता. ताच्या ताळा हातार तुमचें नांव ताणें बरोवन काडून गेलां. इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 49 वाक्य 15 सांगता की पानो दिवची एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत जाल्यार हांव तुमकां विसरोवचो ना, कित्याक तुमी सोम्याच्या हातांत आसच्यो पवित्र उंडो जावन आसात. आनी आमकां एक नवें रूप मेळत जाय जाल्यार आमी सोम्याच्या हातांत पडोवंक जाय. कित्याक ताका आमचे विशेंत एक योजन आसा. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 2 वाक्य 6-7 आमी वाचता. देवान आपल्या हातांत माती घेतली आनी मनशाक रुपीत केलो. म्हळ्यार आमी मातयेंतावन आयिल्ल्या. देवान आमकां मातयेंतावन रुपीत केलें, मातयेंतावन केलें. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मातयेचो गूण आमचे थंय आसा, मातयेचें उणेपण आमचे थंय आसा, मातयेचें मेळेपण आमचे थंय तें बापायचावन आवयचावन देवून आयला. आमी कितले प्रयत्न केल्यार, कितल्या आध्यात्मीक रितीन वयर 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 गेल्यार थोडे फावटी मातयेचो गूण इल्लो वयर येता. मातयेंतावन रचलें, त्या देखून माती ताका रूप मेळचें जाल्यार उदक समप्रमाणार मिक्स जाय. इल्लें उदक चड जाय जाल्यार पातळ जाता, कांय करूंक जायना. उदक उणें जाल्यार सुकेंत उरता, रूप मेळना. तशें आमकां रुपीत करच्या पसत ताच्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय ताणें दिलें. मनशापण आनी पवित्रपण एक जाताना देवपण आमचे थंय उपजता. देवान आपल्या हातांत आमकां घेतलें. आमकां ताणें घेतलें म्हणल्या पसत पवित्र वांजेलांत साबार निदर्शनां आमकां मेळटात. मोइजेक देवान आपयलें. 40 वर्सां तो रायाच्या घरांत आराम जिवन आसलो. थंय जावन मोइजेक आपयलें. परत्यान 40 वर्सां ताका अरण्याक घालें आनी ताका 80 वर्सां जाताना मात्र एक जबाबदारी दिवन मोइजेक इजिप्ताक धाडलें, ताका रूप दिलें. मात्र न्ही मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, साबार व्यक्तींक वांजेलांत आमी पळयलें जाल्यार देवान हंत हंताक आपणें दिवन नवें रूप दिलें. म्हळ्यार देवान आमकां नवें रूप दी जाय जाल्यार, देवान ताचें प्लॅन आमच्या जिणेंत जारी करी जाय जाल्यार आमचे प्लॅन आमी डिलीट करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.